केला SIT आम्ही वन मॅन कमिशन जे बसयल्लें तांच्यांनी आज आपलो रिपोर्ट जो आहा गव्हर्मेंटाक सबमीट केलो. एक म्हणजे इन अ रिकॉर्ड टायम सगळ्यात पयली हो रिपोर्ट आमकां सबमीट केल्या बद्दल हांव SIT कमिशनर आनी तेजे होल स्टाफ हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. निश्चित रित्या तांच्यांनी जे एडवायस केला सजेशन्स केला आमचे AG आनी इनचार्ज CS आज आशिल्ले हांवें घेवन म्हणजे तांच्या कडेन हँडओवर केला. सो इन फ्युचर आमकां गोंयच्या लोकांची जमीन लाखांनी स्क्वेअर मिटर भायल्या भायर जे तिसरेच मनीस विकताले इवन दो नो मॅन लँड गव्हर्मेंट लँड रिकॉर्ड रेडी करून हे स्कॅम तशें पळोवंक वचत जाल्यार गेली 15-20 वर्सां चालू आसले. ते खंय तरी ब्रेक केले त्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसता. निदान म्हज्या लक्षांत हाडून ताका सामान्य मनशान दिलें हांवें SIT फॉर्म केली आनी हे सगळें स्टॉप जालें. नो डावट आतां हेजेर केसीस चार्जशीट जावप आनी हेचे सगळे प्रोसेस जो आसा पळय सुरू जातलो. इन फ्युचर हांवें AG कडेन आतां डिस्कस केला की कशा पद्दतीन ह्यो ज्यो नो मॅन लँड आसा त्यो सरकारा कडेन परत येतल्यो. आमी म्हणटा की कितलेशेच लोक जे शिफ्ट जाले तेन्ना तांच्यो हांगासर आसलेल्यो लँड जी प्रॉपर्टी आसा ती सरकारा कडेन येवपाक जाय, ती कोणाकूय विकपाक मेळची ना. ताच्या खातीर सरकार फुडल्यो स्टेप्स जे आसा ते घेतले. आनी दुसरी गजाल म्हणजे हांव पळयतां की रिसेंटली अजून एक हांवें म्हणजे आमचे SIT क्रायम SP नितीन वालसनी आशिल्लो तांच्यांनी पळयताले म्हणजे आनीकूय खूब लँड जर हे करिना जाल्यार विकली वयतली आसली. खूब मोठ्या प्रमाणात विकतले आसले. जे स्कॅम मास्टर्स आसात 7 जाण म्हाका नांवां घेवपाची ना म्हणजे तांकां खुबशे फावटी अरेस्ट केले भितर उडयले. थोडेशे आमची वेगवेगळी डिपार्टमेंटल आतां तेंचेर सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जावपाक सुरवात जातली इन डिटेलान. ही हॅड गिवन अ सजेशन्स कोण कोण हितून आसा कितें आसा तें ती हातूंतल्यान कोणूच सुटचो ना. म्हळ्यार एक बरी गजाल गोंयकारांची लँड जो भायल्या कोणाक उरतले ती सरकाराची लँड सरकाराक उरतली आनी कोण तरी बाबडो भायर खंय आसा ताका टायम पिरियड दिलो वयतलो ताजी लँड आसा जाल्यार तेणी क्लेम करून तेजी लँड ताका मेळटली. दीस इज अ ग्रेट अचिवमेंट इन माय टेन्युअर ऑफ एज अ चीफ मिनिस्टर. आय फील प्राऊड बिंग म्हणजे हांवें लँडच्या बाबतींत वेगवेगळे सातत्यात रिफॉर्म केल्या. एग्रीकल्चर लँडाच्या बाबतींत रिफॉर्म केला. सातत्यात गोंयची लँड जमीन हांव मुख्यमंत्री आसतना तरी अशा पद्दतीन ह्यो जमनी ज्यो आसा त्यो वाया वचपाक दिवचो ना. हो म्हजो मेन. पूण आनीक कंप्लेना येत जाल्यार सर्वंटांनी हेल्प केल्ले थोडे तांकांय बी आतापर्यंत थोडे सस्पेंड जाले उरलेले बी सस्पेंड जातले. म्हाका तेजे समथींग मुणकार केसीच्या संदर्भात हांवें सांगलां की हांव लक्ष घालता. ताणें पळयलां की जाता तितके बेगीन कूळ आनी मुणकार हांकां अधिकार मेळपाक जाय हें म्हाजें ओन मत आसा. हांवें फ्लोर ऑफ द हावस सांगलां जेंच्यांनी केसीस घातलेल्यो आसा. अरे गोंयकार एखादो जर घरान रावता आसत कितलीशीच वर्सां जाल्यार त्या घराची जमीन तेच्या नांवार जावपाक जाय म्हाजें मत आसा. जो कितकी वर्सां शेत लायता त्यो जमनी तांकां मेळपाक जाय. पॉलिटिशियनचे नांव आसा SIT मागीर